आराधा आराधा स्वाधि सक्रामेंता आराधा आराधा स्वाधि सक्रामेंता भक्तिन माना कल्त्या कर्जान भक्तिन माना कल्त्या कर्जान करताऊ तुका नमा करताऊ तुका नमा आराधा सक्रामेंता आराधा आराधा स्वाधि सक्रामेंता भक्तिन माना कल्त्या कर्जान भक्तिन माना कल्त्या कर्जान करता करताऊ तुका नमा मुगळ भवनो आणि बहिणींनो 37 कीर्तन सौती वळ असे म्हणता सर्वेस परतई तुझो संतोष सोद सर्वेस परतई तुझो संतोष सोद तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितोलो तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितोलो इफ यू फाइंड युअर डिलाइट इन द लॉर्ड ही विल ग्रांट युअर हार्ट्स desire if you find your delight in the lord he will grant your heart's desire moimagal bhavano ani bhaineno sarvesparate amso santos asa ani tya sarvesparate aslo santos sodun aaj ame hangasar ailyam आमचो सोमी आमचो धनी या पवित्र यवकरिस्तांत हजर आसा कोण सकट ताचेर विश्वास दवरून ताणें दिवचो तो संतोस सोदता वो जेजू क्रिस्त तांकां ताणें सोदुल्लो संतोस दिता मात्र न्हय कीर्तनगर म्हणटा जे कितें आमच्या काळजाचे अत्रेग आसात जे कितें आमचे काळीज आशेता लालेता अत्रेकता जे कितें आमच्या काळजाक आमच्या जिवाक आमच्या सगळ्या त्या अस्तित्वाक गरज आसा ते तो तुका दितलो मगळ भावान आनी भयणीनो आज ह्या समयांत ते संतोष सोदून तुम्ही हंगासर आयल्यात या समयांत तुमचा संतोष तुम्ही सोदला आणि त्याच्या समोर तुम्ही दिंबेर सरपटला देखून आईच्या दिसा वो सर्वेस्प वो जेजू वो आमचो धनी जे कितें तुमचे काळीज अत्रेकता ते तुमकां दितलो तर मगळ भावान आनी भयणीनो ह्या अत्रेकान ह्या समयांक आमच्या देवाक आमच्या रायाक आमचो सर्वस्व जावन आसलेल्याक आम्ही लागे सरया आणि ताका आराधना आम्ही करया जीवितासो उंडो तू आमका मोगासो ग्रास तू आमचो आमच्या आत्म्यासो जीवितासो उंडो तू
आमका मोगासो ग्रास तो वर्तो आमच्या अत्म्यासो तुझो सांगा ताशेता तुझी कृपा लालेता तुझो सांगा ताशेता तुझी कृपा लालेता हरी एक दिसा भोगचा तुका आम्ही अत्रेकता आराधा आराधा स्वाधी सक्रामेंता आराधा आराधा स्वाधी सक्रामेंता भक्ती माना हलत्या काळसा भक्ती माना हलत्या काळसा करता तुका नमा करता तुका परत त्याच कीर्तनात मोत्तेळाने कीर्तनात पंचवे ओळींत कीर्तनकार मुखार सून असे म्हणता तुझी वाट सर्वेस्परा कुशी परती तुझी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विश्वास दवर ताचेर विश्वास दवर आणि तो सगळें करतलो आणि तो सगळें करतलो तुझ्या जिवितांत असाध्य म्हणून आसचें तें सगळें ओ जेजू साध्य करतलो त्या देखून मोगाळ भावांनो आणि भयणीनो ह्या देवान ताचे सक्तेन ताचे पदवेन आमच्या जिवितांत वावर करीचे जाल्यार ह्या देवान आमच्या कुटुंबांत वावर करीचे जाल्यार ह्या देवान आमच्या भुरग्यांक ते वावर करीचे जाल्यार हटी धरून काळजां ताणे धरून करीचे जाल्यार मोगाळ भावांनो आणि भयणीनो आमची वाट सर्वेस्पराशी आम्ही परतूंक आसा आम्ही खंयचे वाटेन आम्ही चलोन आसाव खंयच्या वाटेन चलोवन खंयसर आम्ही पावल्या आम्ही धरली वाट खंयसर आमकां पावयता असो विमर्सो मोगाळ भावांनो आणि भयणीनो आम्ही प्रामाणीक काळजांत आम्ही करूंक आसा सोम्यान ते पाटी परतोवचे ते कतकते उरपेन आम्ही तो करूंक आसा वय मोगाळ भावांनो आणि भयणीनो आमची वाट केदळा आम्ही सारखी करतांव केदळा सर्वेस्परा सरशी वरची वाट आम्ही धरतांव सर्वेस्परा तानो पैस वरची वाट आम्ही सांडून सर्वेस्पराक आमकां लागीं करची वाट आम्ही सोमकोंक आरंभ करतांव तो बळ मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो सर्वेस्पर कितें करता तो सगळें करता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हो सोमे जेजू क्रिस्त जावन आसा तो बरो गवळी बरो गवळी आणि बरो गवळी कितें करता सुकोन गेल्ल्या शेळ्यांक सोदून तो येता ताच्या पाटल्यान तो येता वाट कोणाचे सुकल्या ते ताका कळीत आसा आणि तो कितें करता वाट सुकोन गेल्ल्या त्या शेळयेक आपल्या खांद्यार तो घेता आपल्या खांद्यार तो घेता म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो ताची ताका कृपा देता तो ताका ताचो आधार देता आणि जी कोण सोम्या सरशी पाटी येवंक अत्रेकतात आशेतात ताच्या पाताक वळखोंक आणि त्या पातकातावन पयस वसोंक आशेतात तांकां ही कृपा उदंड मापान वो आमचो गवळी दिता तर मोगाळ भावांनो आणि भयणीनो एक घडये भर ह्या सोम्या समोर रावन आम्ही वा सोमकोची वाट खंयची ते आम्ही सोदूंक प्रयत्न करया आम्ही विचारया हांव सारक्या वाटेर आसा गी हांव सारक्या वाटेर सोमकोन आसा गे म्हज्या जिविताची दिशा सारखी आसा गे ते आम्ही समजून काण घेवया
जर मगाळ भावान आणि भयणीन आम्ही आमच्याच वाटेन चलता जाल्यार सर्वेस्पराक आमच्या जिवितांत कितेंय करूंक आमी सोडिनातलेले बरें जाता. प्रेज द लॉर्ड. जर आमी आमचेच कुशेचे आमचेच वाटेन आमी चलोन आसावं जाल्यार ह्या सर्वेस्पराक ह्या देवाक आमच्या जिवितांत वावर करूंक आमी सोडिनातलेले बरें जाता. जर ह्या सोम्यान आमच्या जिवितांत वावर करीचे जाल्यार आमी आमची वाट सोम्या सरशी परतोंक आसा. तर ह्या बऱ्या गवळ्या लागीं ह्या आमच्या सोम्या लागीं जो ताची कृपा देऊन आमकां खरे वाटेक हाडटा ताच्या लागीं आमकां गरज आसची कृपा गरज असो आधार आमी मागया. आमच्या सशक्तेन आमच्या बळान आमी सारखी वाट धरूंक आमकां जायना. सोम्या सरशी पाठी येवंक पाठी परतोंक आमकां गरज जातात. तर बरो गवळी जावन आसलेल्या सोम्या आमकां तुज्या कांद्यार घे. तुजी कृपा आमकां दी तुजें बळ आमकां दी आनी तुजे सरचें पाठें परतूंक आनी तुवें आमच्या जिवितांत करचें तें सगळें तें आमी अनुभव करूंक तूं आमकां फावो कर म्हणून ह्या जेजू लागीं मागया आनी ह्या जेजूक आमी आराधन करया. बरो गवळी सोम्यान तूं आमकां जीव दिवचो. बरो गवळी सोम्यान तूं आमकां जीव दिवचो. जिविता जरी आमकां पावोचो. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो. जिविता जरी आमकां पावोचो. तुजें जिवीत आशेता अदमेकांक लालेता. तुजें जिवीत आशेता अदमेकांक लालेता. हर एक दिसा तुजे संगीत सोलोंक आशेता. आराधन आराधन स्वाधी सग्रामेता. आराधन आराधन स्वाधी सग्रामेता. भक्तीन माना कल्प्या कळसा. भक्तीन माना कल्प्या कळसा. करता तुका नमा. करता तुका नमा. हालेलुया हालेलुया. Hallelujah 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 आमकां धादोशी कर म्हणून तुज्या हजारपणा समोर तुजें हजारपण वळखून आमी प्रार्थना करता. हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक तुजे थंय संतोश सोदून आयिल्ल्यांक जें कितें ताचें काळीजां आशेता जी आशा ताच्या काळजाच्या कोणशांत आसा ती आयच्या दिसा दोन धादोशी कर म्हणून तुज्या लागीं मागता. हे समयाचे जो क्रिस्ता तुजे तावन पयस पावलेल्या हर एकल्यांक तुजे सरशी पाटी हाड. तांच्या जिवितांत आनी आशा उंचे ते सगळें तांकां कर. तांच्या जिवितांत वर्ती महत्कार्यांक कर. जे कितें सादीस ना म्हणून तांणी चिंतलेलें आसा जें कितें जाता म्हणलो बरवसो तांणी
सांडलेलो आसा तो भरवसो आज या तुझ्या उतरा मुखांतर परत पालसो कर आणि जे कितें तांच्या जिवितांत जावंक आसा जे कितें तांच्या जिवितांत ती आशेतात जे ती आत्रेकतात ते सगळें तुज्या सक्तेन ते सगळें तुज्या कृपेन ते सगळें तुज्या बळान तांच्या जिवितांत कर म्हणून ये जेसू तुझ्या लागीं मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका समयान जिस होगलाप तुका समयान जिस स्तुती तुका समयान जिस जय जय तुका समयान जिस वंदितां तुका समयान जिस महिमा तुका समयान जिस आराधान तुका समयान जिस हालेलुया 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 आम्ही समजतं बसूया मोगळ बाबांनो आणि भयणींनो जुवांव बाप्तिस्ताचें उतरां मातेवाच्या वांझेलांत तिसऱ्या अवस्वरांत इकरावे वळींत हे परी आसलेलें आमी वाचतां देवा ते तुमच्याच पाटें परतून यांचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता स्नान एक जो हांव स्पश्ट करता ताणें दिवचें स्नान केवल एक गुर्त केवल एक गुर्त कितें असो गुर्त तुमच्या पाटी परतोवणें असो गुर्त आमी जाणाव गुर्त म्हळ्यार कितें गुर्त म्हळ्यार एका खऱ्या संपूर्ण सताकुशी एक दाखोवचो एक गुर्त तो खंयच्या गुर्ताक दाखोवन आसा तें ताच्या मुखल्या वाक्यांनी आमकां कळीत जाता उपरांत तो म्हणटा पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे परस बलिश्ट म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे परस बलिश्ट आणि हो जावन आसा मगळ बाबांनो आणि भयणीनो ह्या सक्रामेंतांत आसलेलो जेजू जुवांच्या फाटल्यान आयिल्लो जुवांव ताच्या विशांत प्रभात करून सांगिल्लें म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे परस बलिश्ट म्हणून व अस्कत देव हांगासर ना कितेंच बळ नातलो देव आमच्या समोर ना मगळ बाबान आनी भयणीनो तो आमच्या बरें अस्कत म्हणून चिंचे नाका अस्कत मनशां सांगाता आसतना आमकां बें पूण बळवंत मनशाचो बें आसता आसतना आमकां बें ना त्या देखून हो बळिश्ट मनीस त्या देखून तुमचे कश्ट चिंतून तुमचे बेजाराय चिंतून आकांत चिंतून भुरग्यांचो फुडार चिंतून फाल्यां कितें जाता तें चिंतून भियेनाकात कंत करिनाकांत बदलाक बळिश्ट देव तुमकां सांगात देवन आसा तो तुमकां पळोवंक आसा तातूंत ह्या बळिश्ट देवाच्या बळाचेर विश्वास दवरून तुमी जियेया उपरांत तो म्हणटा ताच्या पांयांच्यो वाणो वावोवंक सयत हांव योग्य न्हय आमी जो देवांच्या काळाक पाटी गेल्या जाल्यार एका धन्यांच्यो वाणो वावोवचें काम कोणाचें जावन आसलें कोणाचें काम जावन आसलें वाणो वावोवचें काम आं गुलामांचें गुलामांचें स्लेव साकोरी न्हय सेवाकी न्हय स्लेव स्लेव म्हळ्यार गुलाम ताचें काम जावन आसलें आनी देतना जुवांव बाप्तीस म्हणटा ताचो वाणो सयत वावोवंक हांव योग्य न्हय म्हणटा आसतना तो कितें म्हणटा हांव गुलाम सयत जावंक ताचो योग्य न्हय गुलाम इज द फायनल एंड ताच्या सकयल कोणी ना तो म्हणटा तें जावंक की हांव योग्य न्हय पळय मगळ बाबान आनी भयणीनो जुवांवन जुवांव बाप्तिस्तान ह्या सोम्यांचें वर्तें पळोवन ताचें बळ ताची पदवी वळखून घेतली देखून असलीं उतरां ताच्या काळजांतावन भायर आयलीं ताच्या काळजांतावन भायर आयलीं आज हीं उतरां आमकां सांगचे मुखांतर आमकांय तो आपयता
हंगसर असलेल्या जण एकल्याक तो आपयता ताचे बळ वळखून घेऊंक, ताचे सकत वळखून घेऊंक, आणि आमचा सगळो विश्वास ताचेर दवरूंक, आमचा सगळो हरभार ताचेर सोडूंक तो आपयता. आम्ही ववन काणगेचे म्हणून ना मगाळ भावना आणि बहिणीनो, आम्ही ववन काणगेचे म्हणून ना आमचा हरभार, आमचा हरभार ववनसो हंगसर असा. इजाया प्रवादी म्हणतात ताणें सगळ्यांचे रोग आपणांचेर घेतल्यात म्हणून, आमच्या सगळ्यांचे अस्कत काय ताणें आपणांचेर घेतल्या. हंगसर असा आमचो देव. ताच्या उपरांत मगाळ भावनो आणि भयणीनो, आमकां वो देव खंयच्या रितीन आधार देता, खंयच्या रितीन आमकां कोमो करता ते उपरांत जो हांव बाप्तिस्त आमकां सांगता ताचीं उतरां अशीं आसात. तो म्हणटा तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आणि उज्यान स्नान दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आणि उज्यान, हांगासर पवित्र आत्मो एक उजो म्हणून ताणें सांगलां. उजो कितें करता मगाळ भावन आनी भयणीनो? उजो कितें करता? सामान्य आमच्या सामान्य अनुभवान आमी पळयलां जें कितें म्हळ्यार, जर इल्लेशें उदक आमी घालता, इल्लोसो च्या पिठो ताका घालता, आनी इल्लीशी साकर घालता, आनी इल्लेशें दूद घालता, तेंत घालून पियोंक जाता गे? तितलेंत घालून पियोंक जाता गे? जाता गे? ना ना न्ही गे. तुमी कितें करचें पडटा? उज्या वयर तें दवरिचें पडटा. उजो कितें करता? तें उदक, तो च्या पिठो, ती साकर, तें दूद, तें सगळें ब्लेंड करता आनी हें सगळें सेवूंक खाण घेवंक योग्य जाल्ल्या बरें करता. वैग्य न्हय, वैग्य न्हय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तशें खंयचेंय दुकराचें मांस जावं दी, कोंब्याचें मांस जावं दी, आनी बकऱ्याचें मांस जावं दी, काल कुंडल्यांत घालून पुरो शिंदप पुरो घालनंत खावंक जायना. तें उज्यांत दवरून बरें उकडल्या उपरांत उजो तें सगळें कितें करता की म्हळ्यार खावंक योग्य जाल्लें बरें करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तशेंच मुखार भावन आनी भयणीनो, ह्या सोम्यान दिवचो तो उजो, ह्या सोम्यान आमचे तें लावचो तो उजो, तो जावन आसा पवित्र आत्मो, आमकां योग्य करता, आमकां योग्य करता, आमकां देवाचें आराधन करूंक योग्य करता, आमकां देवाक लागीं सरूंक योग्य करता, आमकां ताचें बरेंपण घेवंक आमकां योग्य करता, अखेरेक ताच्या सर्गींच्या राजांत रिगोवंक आमकां योग्य करता. हांवें पयलें थोडी किर्तनांचीं वाक्यां सांगलीं, तें कितें म्हळ्यार काळजाचें अत्रेक तो दितलो म्हणून. हो पवित्र आत्मो आमकां ताच्या सरशीं पाटी परतून पाटी परतून यस खातीर तो म्हणटा जुवांव त्याच संदर्भार म्हणटा तो पातक्यांक पाटी परतोवच्या खातीर तें स्नान दितलो आनी हो पवित्र आत्मो ताच्या उज्या मुखांत आमकां पाटी परतूंक योग्य करता. सोम्यांक लागीं सरची योग्य पर्जा आमकां तो करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच मगाळ भावन आनी भयणीनो, उजो कितें करता? आमी थोड्या पटीन कितेंय नाका आसलें तें सगळें सत्य नास उलपोवन वसा जें जाल्यार तें आसोंकूत नजो म्हणून आमी चिंतल्यार आमी कितें करता? तें सगळें एका कडेन रास घालता आनी उजो दिता हांव ताका, उजो दिता हांव आनी उजो दिल्ल्या कुडलें सगळें लासोवन वेता. परत्यान तें मेळटा गे तुमकां? परत्यान मेळटा गे? मेळचो गोबर मात्र, मेळचो गोबर मात्र. ताज्या उपरांत थोड्या दिसा उपरांत तो गोबर खंय आसा म्हणून आमकां कळना. त्या वाऱ्याक त्या उदकाक सगळो गोबर वाळोवन वेता आनी तशेंच हो पवित्र आत्म म्हणलो उजो जेन्ना ह्या उज्याक आमचे थंय आमी हाडटा आमी अत्रेकता हो उजो आमचे थंय आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांत आमच्या वावरांत आमच्या जिणेच्या हर एका हंतार हर एका संदर्भांनी ह्या उज्याक आमी घेता आसतना मगाळ भावन आनी भयणीनो ह्यो उजो आमचे थंय देवोवन दी म्हणून आमी मागता आसतना पवित्र आत्मो हो उजो कितें करता म्हळ्यार आमचे थंय जें कितें मेळां आसा
कोटें आसा जें कितें आमकां सोमयांत पयस व्हरता, जें कितें सोमयांचें बेसांव खाण घेवंक आमकां अडखळ हाडटा, तें सगळें कोटेंपण हो पवित्र आत्मो म्हणलो उजो कितें करता, भस्मन नाश करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर मगळ बाबांनो आनी भयणीनो, आमी समेस्ता उबे रावया ह्या पवित्र आत्म्यांक, आमी आशेव्या अत्रेज्ञा. ओ पवित्र आत्म, आमचेर जण एकल्याचेर देवन येवं दी, जण एकल्याचेर देवन येवं दी. आनी जीं कोण आमच्या कुटुंबांत आसान देवातान पयस गेल्लीं, काल एकल्यान म्हाका फोन करून सांगलें, फादर म्हज्या घोवा पासत मागात, कित्याक म्हळ्यार तो आतां दीस येता येता नास्तिकां बरें जी येता, नास्तिकां बरें जी येता, देवाचेर ताका पातयेनी ना, देवातान पयस गेला, मागण्यांक रावना, मिसाक वचोन मन करिना. वय तसल्यां खातीर आमी मागया, ओ पवित्र आत्मो तांकां नितळ करून दी, तांचे तें आसलेले मेळ्यान चिंताप तो धून काडून दी, आनी तांकां सगळ्यांक तो जेजूस हरशीं फाटीं परताशें करून दी. ओ पवित्रत्म येवन दी, ज्या कोणाच्या जिवितांत मेळ्यांपण बरोवन गेलां, मेळ्यान चिंताप बरोवन गेलां, वायट सोडून दुसरें चिंतापस्त तांच्या मतींत कळना, राती न्हिदता आसतना सकाळीं उरता आसतना ह्या दिसाचें जिवीत जियेत आसतना मेळ्यांपणस तांच्या मतींत आसा. आनी मेळ्यांकरच्या विशांत, वायट करच्या विशांत मात्र ते चिंता पाटयतात, योजन घालतात, आनी पेल्याचें वायट आशेतात, आनी पेल्याक वायट करतात. तसल्या कारणांक लागून जायतें वायट आमच्या समाजांत बरोवन गेल्लें आसा. ह्या वायटाचो परिणाम आमच्या भुरग्यांक पडलेलो आसा, पडूनच आसा. आनी असलें सगळें वायट आमच्या कुटुंबांत जावन, आमच्या घरांत जावन, आमचे तावन आनी आमच्या समाजांत जावन तो भस्मन उठोवन दी, नाश करून दी म्हणून आमी मागून ह्या पवित्र आत्म्यांक आमकां दी म्हणून यस्स जेजू लागीं, जाच्या विशांत जुवावन म्हळें तो तुमकां उदकान आनी आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दिता म्हणून तो आमचो जेजू. जुवां प्रास बलिश्ट जावन आसलो, सक्टां प्रास बलिश्ट जावन आसलो जेजू त्या पवित्र आत्म्यांक त्या उच्याक आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया. गव्यां गीत, पवित्र आत्म्याचें गीत, पवित्र आत्म्यां देवन ये. आमचे हात आमी वयर उबारया, आमचे दोळे आमी धंपया, पवित्र आत्म्याक अत्रेगून आशेवन आमी मागया. पवित्र आत्म्या देवन ये, मुझे तय तो रावोंक ये, उस्वार तो सो फाकोंक ये, मुझे तय तो जिये उके. पवित्र आत्म्या देवन ये, मुझे तय तो रावों के, उस वार तो जो फाकों के, मुझे तय तो जिये उके. Oh,
चेताय तो जीवके के पवित्रत्म्या मुझे ते एक उजो जाऊं जीव तो ये वर्वे मुझे जीवित ते आवे सदांस देवास मोग अनुभव करूं योग्य जाऊं जीएल जीवित कर आवे ते बदलो देवाची महिमा गाऊचे जीवित जाऊं आवे ते बदलो देवाच्या महिमे योग्य जाल्ले जीवित ते करूं ये पवित्र आत्म्या उजो जाऊं आमच्या जीवितांत तू ये आमच्या कुटुंबांत तू ये आमच्या भुरग्यांत तू ये तांचे ते या संसारांतले मेळेपण भरलेले आसा या संसारांतले आकर्षण तांचे ते आयलेले आसा या संसारांतल्या सुखात ते लब्धल्ले आसात हे सगळे संसारांतले क्षणीक म्हणजे जण वायट तांकां दिवंक तांचे ते तू ये आणि सगळे वाईट भस्म नाश करू तांचे ते तू ये करो प्रकाश फांको आणि त्या उजवाडान ते करी वाट समको आधार देऊक तू ये म्हणून पवित्र आत्म्या तुका आम्ही आपयता तुका आम्ही आमच्या जिवितांत स्वागत करता अहंकार मोसर दोस्ताना खालते पण तू लापय वांगडी चिंता येताना बोरे चिंतो शिकय पवित्र आत्म्या देवोन ये मुझे तय तो रावो के तुझो पांको के मुझे तय तो जिए के पवित्र आत्म्या बेवोनिए मुझे तय तो रावो के उस्वार तुझो पांको के मुझे तय तो जिए के हालेलुया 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 Hallelujah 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 ye pavitra namche devanye ye pavitra nagasra asle hari eklanche devanye ye pavitra na melapana jivit jeetle hari eklanche devanye ye pavitra na vakti vatan vakte vaten sancha hari eklanche devanye ye pavitra atmya ji kon devat manvanche jivit jeena ayogya aslele jivit jeevana sant तसल्यांचे तो देवने ये पवित्र आत्म्याचा सत्तांग या सभ्या सरचे हाड या देवा सरचे हाड तुझे सरचे हाड आणि आमका समेस्तांग या सर्गेंचा राजा पावे हालेलुया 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 अर्घांत का समयान जिस भोगलाप्त का समयान जिस सुतित का समयान जिस जय जय का समयान जिस महिमा का समयान जिस आराधांत का समयान जिस उभे रावणों से देवाचं उत्तर में आयु कोव्या उत्पत्ति पुस्तक अंतले वासा आठवी बोल तेतना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक
भाग्यांत सोलोन असताना ताचो आवाज तांकां आयकालो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मोदे सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपली. सर्वेस्पर देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? आमी सुमेस्त बसया. मुगाळ भावांनो आनी भयणीनो, येवच्या आयतारा आमच्या मुरयेच्या जल्मा दिसाचो संभ्रम आमी करता आनी त्या देखुनूय येदोळूस आमी नोवेना आरंभ केल्ली आसात. अंकवार मुरयेते आसचें एक विशेश लक्षण कितें म्हळ्यार तिचे ते पाताक म्हणलें नातिल्लें, तिचे ते पाताक नातिल्लें. कृपेन ती बरोवन आसली आनी ही अंकवार मुरी आयच्या दिसा आमकां सट्टांक ह्या पातका विशांत नियाळ करूंक आपयता आनी सांगता तिचे बरें नितळ जावन जियोंक आमकां ती उलो दिता. त्या देखून हो मोठो नियाळ पातका विशांत आमी करया. देवाचें उतर आमी आयकलें. देवाच्या उतरांत आमकां सांगलेलें आसा आदाम आनी येव देवातावन लिपलीं म्हणून लिपलीं. देव मनशाक आपयता ताचे ते एकवटोंक न्ही गे, ताचे ते एकवटोंक, ताचे ते एक जावन उरोंक. हांगासर आदाम आनी येव कितें करतात? ती लिपतात. कित्याक लिपतात? कित्याक म्हळ्यार तांणी पाताक आदारलां. पाताक मोगाळ भवन आनी भयणीनो कितें करता गे म्हळ्यार आमकां एकवटोंक सोडिना, एकवटोंक सोडिना. आमचो संबंद पाताक विबाडता. आमी पळयता एका भुरग्याच्या दृश्टांत घेवया. जर एक भुरगो इस्कालांत क्लासींत बरें करून येता तो व्हळ तो कितें करता? वेगळी येता न्हय घरा, वेगळी येता न्हय आनी आवय बापायच्या मुखार वेगळी पडटा आनी वेगळी ताका सांगचो अत्रे, पप्पा मम्मी आज इस्कालांत अशें जालें, म्हाका शाबासकी मेळ्ळी, म्हाका इनाम मेळ्ळें, म्हज्या विशांत टिचरान बरें सांगलें. पळया कित्याक ताणें बरें केलां. आमी बरें करता आसतना आमकां आमी मोग करच्या मनशा मुखार येवंक जाता, धैर्य मेळटा. आमी ताचे तावन लिपोवन रावना. तेंच पळया जर इस्कालांत तो कितें गे पोकरी करून आयिल्लो, कोणाचोय मांडो मार नाहिल्लो, कोणाच्याय मांड्यार फातर उडोवन आयिल्लो, आं कितें गे फेल जालो आनी कितें गे जालें, प्रॉब्लेम जाले, तो कुशेन घरा येता गे, कुशेन घरा येता गे, वेळच करून येता न्ही गे, वेळच करून येता आनी घरा आयिल्ल्यांत कुडा भितर वचून केळ घालून बसता. कित्याक म्हळ्यार ताका आवय बापायच्या मुखार पडोंक नाका, म्हळ्यार सतस खंय ताका आवय बापायच्या मुखार पडोंक नाका. त्या देखून मोगाळ भावनांनी भयणीनो आदावांनी येव लिपतात. देवान तांकां ताचे ते एकवटोंक आपयल्लें, ती लिपतात, विरोध आसलें करतात. कित्याक? ताणें पाताक आदारलां. पाताक मोगाळ भावनांनी भयणीनो आमकां देवा समोर येवंक सोडिना, देवा ते एकवटोंक आमकां सोडिना. देव कितें आशेता गे म्हळ्यार आमी ताचे तें
एक कोटोन रावंक जा ही जाऊन असा देवाचे खुशी आम्ही ताचे ते आसची ती जाऊन असा देवाचे खुशी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्या देखून देव आयच्या वाचपांत आम्ही पळयलें की ते म्हणटा की म्हळ्यार आदांक विचारता तूं खंय आसाय. तसो अर्थ कितें खंयच्या जाग्यार आदांव आसा म्हणून देवाक कळीत जावंक आसलें गे. खंयच्या जाग्यार आदांव आसा म्हणून देवाक जाणा जावंक आसलें गे. न्ही कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा देव जावन आसा सर्व जाणार वय की न्ही वय की न्ही. देव जावन आसा सर्व शक्तिवंत वय की न्ही वय. सर्व जाणारे देवाक सर्व शक्तिवंत देवाक आदाम खंयच्या जाग्यार आसा म्हणून कळीत ना गे. सर जाणार देवाक आदाम खंयच्या जाग्यार आसा म्हणून कळीत ना गे. कळीत आसा कळीत आसा. त्या देखून देवाक आदाम खंयच्या जाग्यार आसा म्हणलें समजोवच्याक हे सवाल न्हय. ह्या सवालाचो उद्देश तो बिलकूल न्हय. ह्या सवालाचो इरादो कितें गे म्हळ्यार मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आदावांक परत ताच्या संबंदांत आपोवचो. परत ताचे ते एकवटोंक आपोवचो. ये मुखार ये तुजे पाताक घेवन तूं मुखार ये मुखार ये. तूं खंय आसा ये. कित्याक म्हजे तावन पयस वेताय कित्याक म्हजे तावन लिपताय तूं ये. वय मगाळ भावांनो आनी भयणीनो तूं खंय आसाय म्हळ्यार सवालांत देव आदावांक स्वा आठोव करूंक आपयता. ताच्या पदका विशांत नियाळ करूंक ताच्या पदका विशांत आठोव करूंक ताणें कितें सूक केल्या ती समजून घेवंक ती वळखूंक आपयता. तूं खंय आसाय म्हळ्यार त्या एका अर्थान देव आपयता न्ही जागो सोदून काडूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी हर एक पोटी पाताक करता आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो देव आतांय आमचें नांव आपोवन म्हळ्यार बरें आपयता. रॉनी तूं खंय आसाय. स्टॅनी तूं खंय आसाय. फिलोमिना तूं खंय आसाय आपयता. आमी खंय आसा म्हणलें खंयच्या जाग्यार आसा म्हणलें घरांत आसावं गे कुजनांत आसावं गे आनी खंय मार्केटींत आसावं गे म्हणून सोदून काडूंक न्हय. आमी खंय आसा ते सक्कड ताका कळीत आसा. बदलाक आमच्या पदकाचो आट्टोव करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमी उपरांत पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो वो उलो दिता आसतना आदाम ताच्या पदका विशांत आटोव करता गे ना. आटोव करिना नियाळ कर ना. देवा तें परत एकवटोंक तो मुखार सरता गे ना. तो सोलवाता आनी त्या देखून जजो उपरांत आनी एक सवाल ताका विचारता. तें सवाल कितें मोगाळ भावान आनी भयणीनो तो कितें विचारता गे म्हळ्यार तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें. हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें. आतां एका रितीन मोगाळ भावान आनी भयणीनो देव श्रेश्ठ देव स्ट्रेट जावन विचारता. स्ट्रेट जावन विचारता. पयलें दिल्ल्या सवालाक ताणें जाप दिवंक ना फाटीं परतोवंक ना. परत्यान तो स्ट्रेट सवाल विचारता आनी म्हणटा
जें कित हांवें तुका कावंक आडवारलेलें तें फळ तुवें केलें गे. मुखार भावान आनी भयणीनो हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार आनी एक निदर्शन आमी घेवयेत तें कितें गे म्हळ्यार आमी ल्हान आसतना आतां गुत्तू ना म्हाका आमकां केदोळे आसा पळय मस्त स्वीट्स पुरो मेळनातले न्ही गे आतां जाल्यार भुरग्यांक जाय तितले स्वीट्स पुरो मेळटात हाण दितात आनी पुरो करतात. आं आमकां पयलें फुलां उडयता आसतना ल्हानशें तें चॉकलेट मेळून आलें तें पेपर मिंट म्हणून ल्हानशें तें देवण ताका एक कितले एक पांच पयशे आसले गिनांगे गुत्तनातले म्हाका आमी तें काण घेवंक गुत्त कितले आशेतले हांव म्हणून ना. आतां आमच्या भुरग्यांक पॅकेटे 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 मेळटात तांचे फुलां हाडिल्ले कितें आसात बुट्ट्यो आसात त्यो पाटयेत आसतना फुल्ल जावन घरा व्हरतात न्हय गे तितलें मेळटा. पयलें कितें गे म्हळ्यार स्वीट्स नातल्या त्या वेळार भुरग्यांक साकर खावची आशा मस्त आसली न्हय गे लोव वचून पडटा करणेंतल्यान साकर तोंडाक घालून येवचें. आं हें कशें गे म्हळ्यार म्हाका बाबान आनी भयणीनो आवय म्हणटा त्या भुरग्याक अळे साकर पुणी कांय नाका आं साकरीच्या डब्यांत हात घाल्यार पळय तुजो हात मोडता तुजी बोटां मोडता म्हणटा. ताज्या उपरांत हो भुरगो कितें करता भुरग्याक आशा तोडवंक जायना तोडवंक जायनासतना भितर वेता आनी डब्यांत हात घालून गिंकावन हाडटा आनी येता. अरे हांगे रे आवय पळयता आवय पळयता आसतना कितें आजो हात एक पाटी आसा म्हळ्यार हातांत इल्लें अशें साकरीचें पुरो लागलें आसा. मागीर हांगासर वोंटाच्या भोंवतनी कितें आसा साकर आसा आनी आवय विचारता हांवें तुका खावंक नजो म्हणून सांगली साकर तुवें केली गे समजलें गे. आवयक दिसता आवयक कळीत आसा ताची निशाणी आसा कित्याक म्हळ्यार साकर तोंडा भोंवतनी आसा जाल्यारय आवय विचारता तुवें ती साकर केली गे म्हणून. हांगासर देव त्या एका आवय बरें आवय बरें आदामन फळ केलां गे ना गे म्हणलो डावट देवाक आसा म्हणलो अर्थ न्हय. हांगासर ताका डावट आसा गे देवाक. आं हांवें पयलेंच म्हणलें देव जावन आसा सर्व जाणार त्या देखून आदाम आनी हेवेन फळ केला म्हणून देवाक गुत्तो ना गे गुत्त आसा गे ना गुत्त आसा गे ना गुत्त आसा तरी देव कितें विचारता कितें हांव विचारता तुवें त्या रुखाचें फळ केलें गे. तसो अर्थ कितें मोगाळ भावन आनी भयणीनो देव कितें आशेता गे म्हळ्यार म्हळ्यार वय हांवें केलें देवा ती जाप आशेता म्हळ्यार तुजी सुख वळखाचें म्हणून देव आशेता तुजी सुख वळखल्ल्या फरात देव तुका बक्षिता आनी परत ताच्या एकवटांत तो हाडटा. देवाची आशा ही मोगाळ भावन आनी भयणीनो तुवें तुजी केल्ली सुख वळखोन परत ताच्या एकवटाक येवची त्या देखून हर एक पाताक करताना करता आसतना उडासोर पाताक केल्या उपरांत देव तुज्या लागीं विचारता अळे तुमचें नांव उसान हांव कोणाचें नांव सांगता तुमचें नांव म्हणून न्हय तें अळे पावलो तुवें तें पाताक केलें गे अळे बोना तुवें तें पाताक केलें गे. आमच्या हर एकल्यांचें नांव आपोवन मोगाळ भावान आनी भयणीनो देव विचारता तुवें तें केलें गे म्हणून सडाव जावन पयल्यान तावन आतां वरेग आमी दिवची एक प्रतिक्रिया आसा मोगाळ भावान बीन ती प्रतिक्रिया कितें गे म्हळ्यार आदाम कितें जाप दिता तुवें म्हजे सांगातेन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें कळली जाप पळया कितलो हुशार आसा पळया. हांगासर थोड्यो संगती आमी पळयता हांव म्हजे स्त्रियेन म्हणटा गे तो म्हजे बायल्यान म्हणटा गे म्हजे बायल्यान दिल्या म्हणटा गे ना बदलाक तो म्हणटा तुवें दिल्ले स्त्रियेन
என் அனுவாரு முஜ வயிறாயிடலாம் என் பாத்தாக்கு மேலே அனுவார் ஆயிடலாம் துஜ ஒரு யூ ஆர் த ரீசன் காட் யூ ஆர் த ரீசன் அவுன்னை பதிலாம துசராஞ்சரு கல்சோ பழைய மகள் பவனன் பேனோ ஆமே ஆத்தா தன்ஸ்கர்னா சவுன் கித்தே சோடுன ஜாத்தா கரான் ती म्हणजे बायल प्रयोजन ना साहेब सगळ्यां तिचे वरवीं जावचे तो म्हजो गोल काण गल्लो फादर सगळे आमच्या घरांत दसवट जावचे ताचे वरवीं तो पूत असा फादर तो काय प्रयोजन ना ताच्या वरवीं आमच्या सगळ्या घरांत समाधान वगडायना कोणा वरवीं ताचे वरवीं आम्ही आम्ही बारी बरी आमकां हालता रे सम्मान मात्र एक फावो तो दिवंक आमी फावो दुसरो मान आमकां कोणी दिनात तेंत प्रॉब्लम आमकां हालता रे सम्मान कोणी दिनात तेंत प्रॉब्लम आमी थंय हालता रे रावंक फावो पळय मगाळ भवानो आनी भयणीनो ब्लेमींग ब्लेमींग आमचे थंय समासो आसा आमचे थंय पताक आसा तें वळखल्ल्या शिवाय प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे तरी कशें मगळ भावनान भयणीनो जायना त्या देखून आमच्या कुटुंबांत काजाऱ्या जोड्या मदें आनी कितें मदें प्रॉब्लेम सॉल्व कित्याक जायना सांगा कित्याक जायना कित्याक म्हळ्यार नो बडी टेक्स द रेस्पोन्सिबिलिटी कोणीय जबाबदारी काण घेना कितेंय घरांत सोडून जाल्ल्यार ती जबाबदारी आळे म्हज्या वरवीं जालें म्हणून कोण जाल्यार सांगता गे तुम्ही सांगतात गे आम्ही जाल्यार फिरगजंत आम्ही ह्या जाग जाऊन जाल्यार कितें सोडून जाल्यार आम्ही पदराप जाल्यार थोडे फुटी मस्त ते म्हजे वरवीं जाल्लें न्हय म्हणटा हांव आमी न्हय वी डोंट वॉन्ट टू टेक द रेस्पोन्सिबिलिटी आमकां ती जबाबदारी काण घेवंक नाका मगळ बाबानो आनी भयणीनो त्या देखून कितें जाता ही जबाबदारी काणग्या नावन देखून काणग्या नावन देखून आमचे मदलो आनी देवा मदलो आनी आमचे मदलो आनी एकामेका मदलो तो संबंद केदळाय रिपेरी जायना रिपेरी जायना रिपेर करूंक जायना देव आमकां रिपेर करूंक आपयता तूं खंय आसाय तुवें तें पता केलें गे म्हणून तो आमकां परत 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 विचारता वय हांवें तें पताक केलें आवळे हांव हांगा आसा म्हज्या पातकोवरी ह्या स्थितींत आसा म्हणून वळखून तो संबंद रिपेरी करूंक देव आमकां आपयता आमी रिपेर करना कित्याक म्हळ्यार आमी जबाबदारी काण घेना त्या देखून मुखार भावानो आनी भयणीनो आमी पळयता देवा तें संबंद ताणी कट्ट केलो देखून देवान तांकां आपयलें देवान तांकां ऑपॉर्चुनिटी दिली अवकाश दिलो देव अजून अवकाश दिवनूच आसा पूण आमी अवकाश घडचें ना आनी देवा मदलो आनी आमच्या मदलो संबंद बिगडता विबाडता आनी त्या देखून द कॉन्सिक्वेन्सीस कालें ताचो परिणाम कितें आमचें जिवीत कश्टांचें जाता आमचें जिवीत कश्टांचें जाता मगळ भावन भयणीनो पळया थंयसर तांकां शिराप मेळटा स्त्री एक म्हणटा तुवें जल्म दिता आसतना तुजी दूख सरतली म्हणून ताज्या उपरांत त्या दादल्याक म्हणटा आदावांक म्हणटा तुवें हात झरयचे तुजें घाम झरयचे तुज्या कश्टांचें फळी तुका मेळचें ना ती भंय सयत फळ दिवचें ना पळय द कॉन्सिक्वेन्सीस देवा संगी सारको संबंद दवरी नातलो परिणाम जावन आमच्या जिवितांत आमच्या संबंदांत आमच्या कुटुंबांत कश्ट वाडतात सरतात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया केदळा मगळ भावान आनी भयणीनो तूं ह्या देवा लागीं तुजो संबंद सारको करताय सारको करून घेताय सारको करून घेताय तवळ तुज्या जिवितांतले कश्ट पयस वेतात तवळ तुका देवाचे आशिर्वादां मेळटात तवळ तुजें जिवीत बेसावांनी भरलेलें जाता आनी देवाक तें जाय देवाक तें जाय त्या देखून
आम्ही हर एक पोटी पताका धरता असताना देव विसरता, आमचे नामांकन तो विसरता, तू खंय आसाय असले असले पाताक तुवें केले इंगी, हांव हांगा आसा देवा, वय हांवें सूख केली, हांवें पाताक केलें, म्हाका बक्षी म्हणटा आसतना देव परत तुका ताच्या संबंदांत घेता, ताच्या वेंग्यांत घेता. आनी तूं देवाच्या वेंग्यांत आसतना आपापेंस तें बरें पावन तीं बेसावां तीं तुका मेळटात, तीं तुजीं जातात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. अर्घां तुका सुम्यान जेजू, होगलाब तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू, आराधन तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू. एक गडबर मावन रव्या आयकल्लें देवाचें उतर आमच्या काळजांत मनांत तें घेवया. देवाचो उलो या जेजूचो उलो या पवित्र सक्रमेंतांत आमकां उद्देश सोन येवंसो तो आमी आयकूंक प्रयत्न करया. आमच्या सगळ्यांचें नांव काण तो आज आमकां विसारता तें आमी समजून घेवया. तूं खंय आसाय म्हणलो ताळो वो जेजू विसारता, तुवें असलें असलें पाताक केलां इंगे म्हणून तो विसारता. मोती सायबिनीच्या फेस्ताक आमच्या हर एका फिरगजांनी कुमसारां आसा केल्लीं आसात. आमच्या पातकाचो आटो आमी करया, आमच्या पाताक आमी नियाळ्या. वय हांवें असलें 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 पाताक केलां म्हणून हर एका पातकाक नांव दिव्या. हांवें हें पाताक केलां, तें पाताक केलां, नांव दिव्या. आनी तें कुमसारान सांगया. आनी परत विभाडलेलो संबंद बरो करया. पातका वरवीं आयिल्लें अनवारां आयिल्लें कश्ट पयस करया. आनी देवा तें संबंद सारको करून देवाच्या बेसावांनी आमचें जिवीत आमी भरया. अर्घां तुका सुम्यान जेजू, होगलाब तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू, अर्सेतांव तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू, आराधान तुका सुम्यान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तान दिबेर पडया. देवाच्या उतराक सरी जावन आमचे जिवीत जियोंक, देवाच्या संबंदान पाटी येवंक आमकां गरज आसची. कृपेचें बेसवां मागून हें गीत आमी गव्या. येद्या वडा सक्रमेंता तुझे बापा तुझे पुता उल्लासानी स्तुती सा महिमा ससना ससना एका साळ्यान सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता समास मी नावडता. प्रार्थुया येसू म्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कस्तांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको.
तुझे कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आम्ही मान करू. आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आणि रास करताय ससनांच्या ससना.